आम्ही पळयता की 6 म्हयन्यांनी मागीर असेंब्ली इलेक्शन्स म्हणटा सो तुमच्या 4.5 वर्सांचो कार्यकाळ एज मंत्री म्हणून पयलींची तुमची कामां आनी आतां इतली कामां केल्या हाव इट इज फॉर यू लुकींग एट यू सी हांव इतले वर्सां जिखत येयल्लो आसा लोकांच्या सहकार्यान. लोकांक पसंत आसा, काम पद्दत आवडटा, स्वभाव आवडटा, म्हणून लोक वोटींग करतात. आतांय म्हाका खात्री आसा की लोक आसात पळय न्ही आमचे बरोबर, कारण कितें आसा फाटल्या 5 वर्सां म्हणजे 4.5 वर्सां जीं कामां नॉट ओन्ली फक्त आमचे कितें काय म्हटल्यार रस्ते वगैरे, पण विशेष करून आमचे पावर सप्लाय टोटल कॉन्स्टिट्युएन्सी अंडरग्रावंड केबलिंग जाला फूल म्हणजे आमचे 150 ट्रान्सफॉर्मर कनेक्टेबल अंडरग्रावंड, आनी त्यामुळे आमकां लायटीचें डिस्टर्बन्स आमच्या मतदारसंघात ना. एक तेच पद्दतीन हांव उदकाचेंय करूंक पळयता. मुखाल्ले 1-2-4 म्हयन्या भितर आमकां सगळे कडेन उदकाची सप्लाय सारकी रेगुलर जातली. आतां आमचे कडेन ना अशें न्ही, काही गांव अशा फॉर एक्झाम्पल बोरये आमकां अर्द गांव जो आसा पळय न्ही थंय 24 अवर्स सुद्दां आसा. शिरोड्या आमकां काही ठिकाणी 24 अवर्स सुद्दां आसा. पंचवाड्या आमकां काही ठिकाणी जवळ जवळ 20 अवर्स सुद्दां मेळटा. हांव तें सगळे कडेन 24 अवर्स करूंक पळयता. आनी हें सगळें करता आसतना ऑटोमेशन जे आमचे पंप्स वगैरे थंय चलतात पळय तांचें सगळ्यांचें ऑटोमेशन. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल आतां हांवें बोरये पुला कडेन आमचें जें सालावलेचें उदक हें करता थंय ऑटोमेशन केलां. सकाळच्या 6 वरांचेर पंप स्टार्ट जाता, ज्या जाग्यार आमकां मनशाची गरज ना. सो ऑटोमेशन हें सगळ्यांक खबर आसा आनी तें आमी करूंक पळोवपा जाय. पर्याप्स म्हज्या मनाक अशें आसा की मुखाल्ले 1 6 म्हयन्या भितर आमच्या शिरोडेच्या मतदारसंघांतले सगळे पंप इन्स्टॉलेशन आहा पळय न्ही तें ऑटोमॅटीक करचें. तें जालें उदका संबंदी. लायट हांवें सांगलां तशी टोटल अंडरग्रावंड केबलिंग, उदकाचें हांव ऑटोमेशन करून सगळ्यांक सप्लाय बरी दिवचें पळयता. आनीक रस्त्याचो मातशी हांव आसा, कारण कितें आसा अंडरग्रावंड केबल करपा म्हणटरी आमी तितले आमगे 100 रस्ते आशिल्ले, 100-150 रस्ते बारीक मोठे सगळे रस्ते खणले. ते तितलेय रस्त्यांचे परत 1 6 म्हयने भितर हें करप तितलें हें न्ही, पूण तरी आसतना आमी सर्फेसींग जें आहा पळय न्ही तें सगळें सर्फेसींग केलां. सो 2-4 बारीक पॉयंट्स आसतले ज्या जाग्यार सर्फेसींग जावना, पूण तें सुद्दां मुखाल्ले 2-4 दिसांक करपाक पळयता. सो मेन गरजो ज्यो आसा पळय त्यो सगळ्यो सहमती बेजीक एम्युनिटीज आमी लोकांक प्रोवायड केल्ले आसा. आनी त्यामुळे ऑफकोर्स जॉबूय तशेंच आमच्या भुरग्यांक मेळ्ळे आसात. हांवें आतां कालच्यान गेल्या त्या शेनवाराक स्टडी सेंटर सुरू केल्लें आसा, जेणे करून भुरग्यांक क्वेश्चन्स आन्सर्स कशे पद्दतीन येवंक शकतात, कशें तांणी प्रिपेर करपाक जाय फॉर स्टाफ सिलेक्शन एग्जामी ही सगळी तयारी केल्ली आसा. दुसरें फिजिकल फिटनेसा खातीर फॉर एक्झाम्पल पुलीस आनी फॉरेस्ट खातीर म्हणजे थंय PT टिचर जे आसात ते एकल्यान थंय सेंटर सुरू केल्लें आसा फ्री ऑफ कॉस्ट. तो सकाळचे 6 वरांचेर थंय ग्रावंडार येता आनी आज तेणें जवळ जवळ 30-40 भुरगे ते प्रॅक्टीस येतात 2 म्हयन्याक. सो फाटली 4.5 सो फॉर जॉबा खातीर सुद्दां आमच्या भुरग्यांचे परफॉर्मन्स जे आहा पळय न्ही तें बरें जावचें, एकाडेमिकली बीन आनी फिजिकली बीन हें बरें जावचें, आनी म्हणून अशा प्रकारचो प्रयत्न केल्लो आसा. सो फाटली 4.5 वर्सां पळयत जाल्यार द बेजीक एम्युनिटीज वीच आर रिक्वायर्ड यू हॅव बीन एबल टू गीव टू युअर स्टुडंट्स. मोस्टली म्हणजे हांव आय वोंट से 100%, पूण 80 to 85% हे एम्युनिटीज आहा पळय ते लोकांक मेळिल्ले आसा. ओके.